तुझे नाव कितें? माझे नाव विनोद नारायण नायक बोरकार. खंयसून येयला? बोरयेच्यान. बोरयेच्यान. तो कितें प्रॉब्लम आशिल्ले? प्रॉब्लेम म्हणल्यार हांव सारको बरो आसतालो, म्हणल्यार मेन सारकी प्रॉब्लेम म्हणल्यार म्हाजी तकली सारकी घुंवताली आनी फीट येयल्या भशेन जाताली. एपिलेप्सी प्रॉब्लम. एपिलेप्सी प्रॉब्लेम. कितकी वर्सां जाली? आतां जवळ जवळ म्हाका 10 वर्सां जालीं. कितें ही फिट्स येवपाक लागल्यार 10 वर्सां जालीं सारकी. ताजेर कितें कितें उपाय केले? तेजेर उपाय म्हणल्यार पयलो म्हाका मातशी फिट्स येताली ती कशी फक्त न्हाता आसतना उदक न्हाता तेन्नाच साबण लायता तेन्ना फीट येताली. तेजे वयल्यान मागीर म्हाका दोतोराक खुबशे दोतोर दाखयले. अशें दोतोराक म्हळ्यार कोणाकच गूण मेळना जालो. मागीर म्हाका मेंटल हॉस्पिटलांत आयला आनी थंयच्यान म्हाका हेड स्पेशलिस्ट म्हण दोतोर आसा ताका दाखयलें. तेणें मागीर गुळी दिवन पळोवयात कश्यो असल्यो त्यो गुळी एक स्टार्ट केल्यो कसल्यो. त्या गुळयांचेर म्हाका मातशे इफेक्ट मेळ्ळो, पूण कांय 2-4 म्हयन्यांनी परत मागीर येवप अशें जालें जावपाक लागलें. अटॅक्स अशे सिवियर येताले न्ही? हय, सिवियर येताले. सारकी मारप अशें जाताले. 8 DB म्हणल्यार अशें येतालें म्हाका तेन्ना कोण फुडें आसा ताका उलो करतालो सारको. मातशे 2 मिनटान रोखडोच निवळ जातालो. फुड्या म्हळ्यार भाव आसलो जावं आई आसली जावं बाबा आसलो तांकां उलो करतालो. आनी ताजे उपरांत आतां कितें कितें त्रास जाता ते 10 वर्सां जाली न्ही? 10 वर्सां जालीं म्हाका त्रास जाता गे. आनी बाकी आनी कितें उपाय केला ताजेर? आनी तेजे उपाय म्हणल्यार अशें दोतोर खूब केले, म्हळ्यार तांकां कोणाकच कशें जाता तें एग्जॅक्ट मेळनाशिल्लें. तेन्ना मागीर मेंटल हॉस्पिटलांत आयलें तेन्ना दोतोर दामू कुकगार म्हणून तेणें म्हाका सांगलें त्यो गुळी दिल्यो म्हाका. त्या गुळयाची याद ना. ओके, बरें. ताजे उपरांत हांगा केन्ना ते गुळयाचो आनी कितें प्रॉब्लम बी कितें जातालो तुका? ह्यो गुळी घेतले म्हणटकीर अशें जातालें म्हाका की मुतोवपाक सारको त्रास जातालो. ताळ सुकोवन येतालो सारको. जेवता आसतना बीन सामकें उदक बीन भरपूर पिवचें पडटालें. ताळ्यान जेवणूच पोटांत वचनाशिल्लें. मुतोवपाक सारके त्रास जाताले. जेवलो अर्द वर 1 वर जालें 2 वर जालें मुतो गेलो म्हणटकीर मुतो जायत नाशिल्लें. मुतो जाता अशें दिसता पूण मुतो जायनाशिल्लें. हे गुळयांचेर म्हाका हे सारके मेन त्रास म्हणटा हे मुतूंक जायनाशिल्लें आनी ताळ सारको सुकोवन येतालो परतो परतो. गुळयो नाका कशें दिसता तुका? गुळी नाकाच आयुश्यभर. आनी गुळी घेवन कंटाळ्ळो सारको गुळयांचो म्हाका. आनी कोणें गुळी बंद केल्या एकदांची बरें अशें दिसतालें. हांगा येवन तूं केन्नाच्यान आयला हांगा ट्रिटमेंटाक? हांगा कितको तेंप जालो ट्रिटमेंट? हांगा आतां 6-7 म्हयने जाले ट्रिटमेंटाक येवपाक. हांगा येवन कशें दिसता तुका आतां? हांगा येवपाक लागल्यार स्टार्टिंगा पळय गुळी घेताले ते दोतोरान सांगलें हांगसरल्यान तुका आपूण म्हाजी पॉयंट्स लायता एक्युपंक्चराचेर आनी त्या पॉयंट्सांनी तूं कशें दिता तें सांग म्हणून सांगलें. मागीर तेजेर म्हाका त्या पॉयंट्सांनी मुतोवपाक पळय त्रास जातालो न्ही ते मुतोवपाचे त्रास सारके कमी कमी जायत गेले. सुरवातीकूच ते बंद जाले? सुरवातीकूच बंद जाले. कमी कमी जायत गेले म्हळ्यार सुरवातीक सारकेच बंद जाले आनी म्हाका मुतोवप बरें जावपाक लागलें. पूण ताळो सुकोवन येतालो तो मातसो एकदम बरोबर जालो ना. पूण एक तेगे कोर्स कंप्लीट एक 5-6 म्हयने 7 म्हयने कोर्स कंप्लीट केलो म्हणटकीर ताळाचो प्रॉब्लेम सारको क्लियर जालो. आतां फिटीचो प्रॉब्लेम बी ना न्ही तुका आतां? आतां फिटीचो प्रॉब्लेम ना म्हणल्यार दोतोरान सांगलेलें तशें वागत जाल्यार म्हाका कांयच कटकट ना. आनी तुका हांवें आनी कितें सांगिल्लें जेवणा खाणा बद्दल? जेवणा खाणा येता त्या बद्दल लिव्हरीचें तुका कनेक्शन सांगिल्लें आनी त्या खातीर तुका एक जेवणा खाणाचेर एक कितें सांगिल्लें त्या बद्दल मातशें कितें सांग? जेवणा खाणाचेर म्हाका मेन म्हणल्यार दोतोरान सांगलेलें तेलकट अजिबात खावं नाका. चिकन मटन तसलें कांयच खावं नाका. आनी ताजेर तुमी एकदां घेवन पळयलें तेन्ना तुका परत फीट आयिल्ली न्ही? ते चिकन मटन एकदां अशेंच हांव पार्टेक गेलो तेन्ना सगळ्यांनी फोर्स केलो आनी म्हाका इल्लें चिकन खावपाक लायलें. दोतोरान सांगलें म्हाका खावं नाका म्हणून पूण हांवें जबरदस्तीन खालें तें सांगता म्हणून. तेजे वयल्यान म्हाका इफेक्ट म्हणून दोतोरान सांगलें तशें म्हाका 3रे दीस फीट येयली. आनी ताजे उपरांत परत मागीर खावपाचें बंद करता आतां तूं बरो आसा? तेजे वेळान सारकें बंद केलें म्हणटकीर आजून म्हाका बरो आसा सारको. फिटी म्हणजे यादच जायना आनी कांय जायना. बरो आसा सुशेगाद. गुळयो बिळयो घेना? गुळी बिळी कंप्लीट बंद केल्या आनी कांयच ना. हांव आतां सुशेगाद कामाक वयता कामाक येता बरे भशेन आसा. आतां सिरीज बी सगळी नॉर्मल? सिरीज बी नॉर्मल सारकी. आतां खूश आहा न्ही तूं? आतां खूश सारको एकदम. दोतोराची मायेन आनी धैर्य म्हणटा सारको एकदम बरो आसा. आनी असोच म्हाका देवान दवरचो आनी दोतोराकय अशें हेज्यांनी व्हड उदगत करपाक तेजे कडेन पेशंट येवचे आनी तेजे बरें जावचें. ओके, थँक्यू वेरी मच.